मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें प्रधान याजकांनी आनी मालगड्यांनी पेद्रूक आनी आपोस्तलांक दुसऱ्या फावटी कैद केला. कित्याक तांकां कैद केला? ताणें कांय चोरी करूं ना, कुणी करूं ना, केवळ ताणें जिवन जेजूक परगटला. ताचें उतर ताची सुवार्ता ताणें लोकांक कळीत केला. ह्या कारणा खातीर तांकां कैद केला. पयले फावटी कैद करीन तांकां ताणें कडक ताकीद दिल्ली. जेच्या नांवान तुमी कोणाक कितेंच सांगूं नजो म्हूण तांकां कडक ताकीद दिल्ली. तवळ पेद्रून तांकां सांगलें कितें आमी पळयलां आनी कितें आमी आयकलां तें परगट करनासतना आमचे लागीं रावूंक जायना म्हणून कडक ताकीद तांकां दिल्ली. आनी आतां दुसऱ्या फावटी प्रधान याजक तांकां विचार करतात आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली जेजे विशयांत कांयच उलोवं नजो म्हणून. तवळ पेद्रू म्हणटा आमी देवाक खाल जावंक जाय मनशांक न्हय. आनी अशें पेद्रू कडक रितीन तांकां जबाब दिता आमी जिवन जेजूक आमी परगटूंक जाय कित्याक हें आमकां देवान दिल्लें आपुणें जावन आसा. त्या देखून आमी पयलें देवाक खाल जावंक जाय मनशांक न्हय. मनशान बरें सांगल्यार मात्र आमी खाल जावचें पडटा. तितलें मात्र न्हय. पेद्रू सांगता तुमीच जेजू कुर्सार मारलो म्हणून तांची चूक उक्त्यान दाखोवन दिता. सर्गेच्या बापान ताका जिवंत करून उठयला म्हणून पेद्रू धैर्यान जिवन जेजूक साक्ष दिता. अशें पेद्रून आनी आपोस्तलांनी धैर्यान जेजूक साक्ष दिली देखून ताची वार्ता परगट केली देखून पयसभा भडादीक जाली आनी ती वाडत गेली. वय आज आमी पयसभेन जिवन आसा. आमी जेच्या फाटलाव करतना ताची वार्ता परगट करतना आमकां विविध रितीनी कश्ट येता, दगदणी येता, लोकां येता, समाज येता, सरकार येता. त्या दळा आमी कितें करता आसल्या आमी थोडे जाण आमी जेची सुवार्ता परगट करिना जे विशयांत आमी कोणाक शिकयना म्हणून आमी सांगता आसतलीं हांव. तशें केल्यार पयसभा भडादीक जायना. तर आपोस्तलांची देख घेवन आमी जेजूक आमी साक्ष दिल्या ताचें उतर आमी धैर्यान परगट केल्यार कसले कश्ट दगदणी आयल्यार भियेनासतना आमी जेजूक साक्ष दिल्यार आमी पयसभा भडादीक करूं जाता आनी ती वाडोवंक जाता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें पेद्रून प्रधान याजकाच्या आनी मालगड्याची चूक दाखोवन दिली. तुमीच जेजू कुर्सार मारलो म्हणून तांची चूक तांकां दाखोवन दिली. वया समाजीन जायते चुकी घडटात. आमी दोळे दंब रावता. त्या देखून पेद्रू बरी आमकां धैर्य आसूंक जाय. समाजीन जाल्ले चुकी आमी तिदवंक आनी ते खंडन करूंक असलें धैर्य आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. होय संदेश ह्या वाचपांतान आमी जोडूंक जाय. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जोहान बावतीस्त आपल्या शिसान सांगून आसा पळया सर्गींतान जो कोण येता तो सर्गींचो जावन आसा देवाचें उतर तो परगटता. जेजू ह्या संवसारांत आयला देवाचो पूत जावन देवाचें उतर तो परगट करता. जो कोण जेजू सत म्हणटा ताका सासणें जिवीत फावो जाता म्हणून तांकां सांगून आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला सर्गांत आनी ह्या संवसारांत तो आयला देवाचो पूत जावन आयला. देवाचें उतर ताणें आमकां परगट केला. सर्गींची वाट ताणें आमकां दाखयला. त्या देखून जेचें उतर आमी आयकल्यार ताचेर आमी पातळी दवरल्यार तो आमकां सासणें जिवीत फावो करता. त्या देखून सासणें जिवीत आमी पयशांनी जोडचें न्हय. बगर जेचेर आमी पातळी दवरून ताचेर विस्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार सासणें जिवीत जेजू आमकां खात्रेन फावो करता. हो संदेश आयच्या वांजेलाचो जावन आसा.